आमची जी जेवणावळ आसा किंवा आमची जी पद्दत आहा पुर्वीची, ती पयलींची पद्दत जर समजा आमी फॉलो केली, पयलीं लोक आमचे पेज जेयताले आनी पेज म्हटल्यार आमकां आतां आमी आनी पेज जेवपाचें अशें आमकां दिसता. पण सगळ्यान हेल्दी असो हो आयटम. पण पयलीं आमचे जे शेतकार जे आसता ते पयलीं पेज जेयताले आनी शेतान वयताले. पळोवंक गेल्यार आमी जे आमचे पयलींची लायफस्टायल जी आसा ती जर समजा आमी परत आमच्या किचनान जर हाडली जाल्यार जे आयज भयानक प्रकारचे जे रोग आमकां सगळ्यांक दिसता आनी हॉस्पिटलां जी भरपूर भरभरलेलीं दिसतात, ते सगळ्यान खराब आनी वायट अशा प्रकारचें चित्र आसा. खंयच्याच देशान अशे आरोग्य नासलेले लोक आसचे न्हू. आनी जर आरोग्य पिड्ड्यार जाता ते कितें एकसाथ जायना, ताका खूब वर्सां लागता. हळू मानव समाज जो आसा तो सोंपता. म्हणून जे आपल्या परिसरान हेल्दी आमचें लायफ दवरूं शकता अशे आमी आमच्या एरियेंतले, आमी आमच्या संस्कृतींतले अन्न जे आसा ते आमच्या किचनान जर दवरले किंवा ते किचनांतले अन्न जर समजा आमी खाल्ले जाल्यार आमचें लायफ जें आसा तें एकदम तंदुरुस्त रावतलें.